हॅलो इस्टानो, तुम्ही कसे आसात? एक्चुली 8 तारखेक आयतारा वुमन्स डे म्हजो बर्थडे जालो एंड रियली सांगपाचें म्हणल्यार म्हज्या चल्यान म्हाका इतलें सरप्रायज दिलो की ताणें खूब फर्स्ट टायम केक केला आनी तो केक इतलो बरो जालो की तुका सांगूं शकना. इतलो लायक म्हाका इतली खोशी भोगली की सामकें म्हाका इतलें बरें दिसलें की तेणें म्हाज्या खातीर केक करून म्हाका सरप्रायज केलें. ते सुद्दां 12 सुमार रातचो तो म्हाका लागून रावलो. सो इतलें हांव हॅपी जालें की आय एम वेरी ब्लेस्ड की म्हज्या चल्यान म्हजो बर्थडे सरप्रायज दिवन म्हाका खुशाल केलें म्हणून. सो तुमकां हो कसो लागलो व्हिडिओ तो तुमी म्हाका सांगात आनी म्हजें चॅनल सबस्क्रायब करात, लायक करात आणि शेअर करात. How did you like your experience of homemade? Awesome.